आज खऱ्यांनीच म्हाका उमेद दिसता की आमचे जे दोन कम्युनिटी मदीं जो वाद चलिल्लो तो आज बरे भशेन आमकां सोल्युशन मेळ्ळें आसा आनी हे चिल्ड्रन्स पार्क म्हज्या वाड्यान जाल्लें आनी एक रेजोल्युशन आमचें जाल्लें की 6/4 जाल्लें मेजॉरिटी जाल्ली बट त्या कारणान एक खुबसो वाद चलिल्लो जे आमचे वांगडी कावन्सिलर आसा इकबाल सय्यद ताज्या वाड्यान मिटींग जाली सांतिक्षा गडकर ताज्या वाड्यान मिटींग जाली बट खंय तरी एक वायट दिसतालें की एक दोन कम्युनिटी मदीं एक प्रॉब्लम क्रिएट जाता आनी तो आमकां करपाक नाका आशिल्लो सो आमी अशें डिसिजन घेतलें की कोणाचे मदीं वायटपण जावचें न्ही आमची कम्युनल हार्मोनी बरीच उरची आनी कसलेच डिस्प्यूट जावचे न्ही अशें म्हणून आमी एक कॉमन डिसिजन घेतलें की ते चिल्ड्रन्स पार्कान नाका बट खूब अशें आमची शीव भक्तूय आसा जांकां जे ते जाय आशिल्ले सो आमी एक कॉमन डिसिजन घेतलें की आमी ते नेहरू पार्कान तो स्टॅच्यू इन्स्टॉल करतले आनी जेन्ना कितें शिवाजीचें कार्य आसतलें तेन्ना आमी ते करतलेच बट प्रोवायडड चर्चीचे कसलेच प्रॉब्लम क्रिएट जावपाक जायना जेन्ना चर्चीचें काम हें आसतलें मिसा बीन आसतली तेन्ना आमी जस्ट लक्ष दवरतली की एकदां तांचे मीस काबार जालें म्हणटकीर आमी आमचो प्रोग्राम करतली अशें करून आमी सगळो प्रॉब्लम हांगाच सॉर्ट आवट केल्लो कडेन आसा आनी खऱ्यांनीच आयज हांव धन्यवाद म्हणटा आमचे सर सुभाष फळदेसाय तशेंच आमचे चर्चीचे फादर की एक बरो निर्णय घेतलो आनी आमचो सगळो प्रॉब्लम सॉल्व शिवाजी छत्रपती महाराजा स्टॅच्यू जेन्ना बांदपाचो अशें म्हणून जेन्ना चिल्ड्रन्स पार्का बांदपाक एक इशू क्रिएट हांवूय वेगळें उरलें पूण सोड म्हाकाय ते खातीर आमच्या वार्डाक जाप दिवची पडली आनी जाप दिवप म्हणल्यार ही एक बरी गोश्ट मानता कारण म्हाजे वोटरांनी म्हाका आपोवन थंय वयलो आनी विचारलें की बाबा हो इशू कितें चल्ला आनी तांकांय कळपा खातीर बरें की हांवें तांकां आन्सर दिवन बाबा हे हो इशू असो असो क्रिएट जाल्लो आनी तो असो असो जाला अशें म्हणून सांगतरी तांकांय तें कळ्ळें आनी सदांच हांव लोकांकूय सांगपाक पळयता की आमी हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिश्चन जावं आमी भाव सगळे एक म्हाका प्रत्येक सणाक वचून आनी प्रत्येकाची सणाची आमी रिस्पेक्ट धरून चलतात आनी सदांच एक आदरान वागतात आनी होच आदर आनी होच रिस्पेक्ट आमचे सदांच आमचे मदीं आसतो आनी हो जो निर्णय आयज आमकांय दिशिल्लें जेन्ना वार्डा मिटींग जाल्ली तेन्ना रोखडेंच आमी हांगा थंय कॉन्टेक्ट करून हे ते कमिटी आमचे सर आसा सराक कॉन्टेक्ट करून बाबा कितें तरी आमचे आनी दुसरे आमची जे चर्चीचे कमिटी जावं आमची शिवाजी महाराजाची समिती आनी आमचे केरोज बाब जावं आनी हे ते सगळे आशिल्ले हे वचूनय बाबा हें करताले प्रयत्न करताले की खंयचो ना खंयचो एक निर्णय असो जावचो की दोनी समुदाया मदीं एक बरेंपण उरचें आनी कितें तरी ताचो एक निर्णय बरो जावचो अशें म्हणून आनी आयज ते आमी निर्णयार पाविल्ले आसात हांव थँक्यू म्हणटा सराक आमचे सोशल वर्कर गोंय राज्याचे मंत्री आनी आमचे चर्चीचे प्रिस्ट फादराक धन्यवाद म्हणटा थँक्यू म्हणटा तुमकां आमदाराच्या सहकारान जो हांगा एक बारीकसो वादाची संभावना आशिल्ली ती संभावना सुद्दां आमदाराच्या सहकारान एकजुटान आनी चर्चीच्या फादरान तांचे कमिटीतून आनी आमची कावन्सिला थ्रू कमिटी आनी जे आमचे शिवभक्त जे आसा प्रेमी आसात आनी शिवमुर्तीची स्थापना करपाची आशिल्ली शिवाजी महाराजांची त्यांची कमिटी सगळ्यांनी एक जावन अशें एक कॉमन डिसिजन घेतला आनी ते कॉमन डिसिजन आमकां बी फेवरेबल आसा म्हणून हांव सराक आनी तशेंच फादराक देव बरें करूं म्हणटा आनी सांग्या वयली कॉम्युनल हार्मोनी कायम दवरल्या बद्दल जे कांय वाद विवाद जायनासतना ह्या एक निर्णयाचेर पावल्या बद्दल हांव तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं.